तोच आमदार बाब चेचिलालेमो तसेच आमचे महिला चीफ बाय सेंड्रा मार्टिन Fodagant leader, and she's a principal of MS College by Nelly Rodriguez. आमचो Nationalist Congress पार्टीचो youth president बाब सतीश नारायणी, तसोच म्हजो मायनॉरिटी पार्टीचो चेअरमॅन बाब नजीर खान, तसोच बाब संजय पटेल, तेच भाशेन जो आमचो हे पार्टीचो स्पोक्स पर्सन बाब परशु शेट्ये, तसोच आमचो सेक्रेटरी जनरल सेक्रेटरी न्यूली अपॉइंटेड बाब प्रीतम नायक, तशें हे माचेर बशिल्ले सगळे आमचे इश्ट, आमचो एड्युकेट सेल जो आमचो वळवयकर, तशेंच आमचे हांगा हाजीर आसले मिडिया आनी सगळे म्हज्या भावांनो आनी भयणांनो, माझी दोन उतरां कॉमेंट्स करचे पयलीं हांव तुमचे लागीं रिक्वेस्ट करता आनी ही म्हणटा ती गरज आसा जे आयज आमच्या गोंयांत एक कोविडाक जायतीं भाव भयणां आयज सोंपोन गेली. म्हजो एक रोगताचो भाव तोवूय सोंपोन गेलो. हे भाशेन जायते फॅमिली मेंबर ना जाले आनी कोविडान आयज जायते जाण मरून गेले. आयज तांचो आमी उगडास करुया. आमचे दोन शब्द स्टार्ट करचे पयले हांव दोन एक मागता तुमच्या लागीं रिक्वेस्ट करता, सगळे भाव भयणां उबे रावन तांच्या ओतम्या पासत एक मिनिट आमी सायलेन्स करपाची सारकी गरज. देव बरें करूं. पयले सुवातेर आयज हांव शेबासकी दिता. I would like to say thanks to our leader Praful Patel Sahab for giving us such a beautiful office. Every time, sir, our media brothers used to say that Nationalist Congress Party has no office. Sir, I am very grateful to you. You have given us such a good office for party office. I would like to thank you for that, sir. I would like to thank you for another good thing, sir. You have given a dynamic person, a Nationalist Congress Party's observer. Sir, he is a really dynamic person, sir. Thank you for that also. Bogart Bhaiano, आयज जरी तर आमी एकठांय जाल्यार आमी आमच्या लिडराचे भाशण आयकुपाक एकठांय जाल्या. तुम्ही आमचे जायते फाटी भाशण आयकलां आसतले, पूण आयज एक खुशालकायेचो दीस तो म्हणल्यार आमच्या नॅशनल काँग्रेस पार्टीन आयज ऑफिस ओपन केलां. आनी आयज ह्या ऑफिसाच्या इनॉग्रेशनाक जायतीं भाव भयणां, जायते यंग आसरांनी आयज तुमी हांगा एकठांय जाल्या. देव बरें करूं म्हणटा तुमकां. तुम्ही आमच्या नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीच्या ऑफिसात इनॉग्रेशनाक तुम्ही आयज हांगा हाजीर जाली. आयज गोंयांत इश्यू इतले वाडल्या, आयज गोंयांत प्रॉब्लेम इतलो जाला, हो आतां कसो सॉल्व करपाचो तो आयज सगळो पेस पडलेलो आसा. फकत भाव भयणांनो, जी ही नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी आम्ही सदांच आमच्या गोंयच्या भाव भयणां पासत आमी तांच्या बरोबर जरूर आसा. आनी म्हजो लिडर श्री प्रफुल्ल पटेल साहेब
तोवूय आयज जाहीर करतलो की आमी सगळे ह्या इशूवान जे कोल पोल्युशन इशू डबल ट्रॅक हे सगळे इशूवान आमी आमच्या गोंयच्या भाव भयणां बरोबर आसा कित्याक इनफ इज इनफ हे आमी सदांच म्हणटा भाव भयणांनो जायते हे त्रासान पडल्या जसो आयज लोक मुखार वयता आमकांय बरें दिसता की लोकां बरोबर आमी वयता आनी लोकां बरोबर वचपाची गरज आमी हे सगळे एकठांय जावपाची गरज हांव आयज हे माचयेर रावन मागता असले इशू आसत जाल्यार सगळे 40 आमदार एकठांय जावन सगळे लोकांक सपोर्ट करूंक जाय कित्याक करप ना कित्याक करप ना करपाक जाय फकत भाव भयणांनो आमी आमदार आसतना हांव तुमकां आनी एक फावटी जाहीर करता जेन्नाचो वास्को कोल येता म्हणून हांवें 2 बोटयो परत काडलेल्यो आनी हे आयज पासून असले कोणें करूंक नासले केला हांवें जेन्ना डबल ट्रॅक ही जी आयज येता ही कोणाक लागून येता कितें तें ही कोणाच्या फायद्याची ही कोणाक लागून येता आनी कोणाक फायदो जाता हो इम्पॉर्टंट चोवपाचो अरे डबल ट्रॅक हे लोकांक लागून जाता लोकांक फायद्याचे आसा लोकांक त्याचो फायदो जाता ना तेजे वयल्यान डबल ट्रॅका वयल्यान जे जे कुडूस कुडूस ते इंजीन आहाय ती वयतली आनी कोल ट्रान्सफर जातलो आमी जाणा आमी चोयलें दोळ्यांनी कितें वयता आनी कशें वयता आनी कितें तें म्हाका भाव भयणांनो ह्या इशूवान आमी सदांच आमी लोकांच्या बरोबर आसा हें सांगूंक सोदता हांव म्हाका भाव भयणांनो नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी आयज तर हांगा पयलें जाल्यार नॅशनल काँग्रेस पार्टीचा कोणूय फकाणां करची ना पण एक आमच्या पार्टीन एक बरें काम आसा म्हणटा तें हें आनी एक वस्त म्हणटा ती बरी म्हजो लिडर प्रफुल्ल पटेल साहेब तसो शरद पवार साहेब जेन्ना आमी ताका एक फोन केलो इमिजिएटली रात चोयनासतना दीस चोयनासतना आमचो फोन रोखडोच अटेंड करता हो जावन आसा लिडरशीप आनी आमकां गर्वान सांगचें अशें दिसता की आमी असले लिडरां बरोबर काम करपाक आमकांय उमेद येता आनी कित्याक करत ना म्हाका भाव भयणांनो हे नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीन जायते जाण येतले हेच्या मुखार पळयतले हेच्या मुखार पळयतले हेच्या मुखार जायते जाण हे नॅशनल पार्टीन जॉइन जावपाक रेडी जातले कारण आयज नॅशनल काँग्रेस पार्टीचे नांव पेटेर जावंक ना आमी आमचें नांव सांबाळना हे नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीन रावन आमी मिनिस्टर जावन आमदार जावन आमी आमचें नांव सांबाळना हे नांव सांबाळून आमच्या लिडराकूय आमचो एक बरो तेंको तेंचो आमच्या बरोबर आसा म्हाका भाव भयणांनो आमी नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीन हे फावटी आमी सगळे गांवांनी देखून आमी गेल्या आनी विलिंगली ज्या गांवांनी वचून आयज लोक इतलो मोठे संख्येन आयज हांगा आसा आनी आमी नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी हांवें चर्चिलाकूय सांगला आमच्या लिडराकूय सांगला आमी जर कोण येता जाल्यार आमी ताका आमंत्रण दिवचें आमी घेवचें हांव जेन्ना एक नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचो प्रेसिडेंट म्हणून हांवें म्हज्या जे पयले कोण आमच्या नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीन पयस आसले ताका हांवें भोगले काडले आनी परत हांवें नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी एकठांय केली कित्याक करप ना हे म्हणटा ते हे पार्टीन रावन बरें काम करप हे पार्टीन रावन एक प्लॅटफॉर्म घेवप हे पार्टीन रावन लोकांची सेवा करप हे पार्टीन रावन लोकांचे प्रॉब्लेम आहा ते सॉल्व करप हे जावन आसा आमचें काम आनी हेच काम करपाक आमी फाटीं सरचे ना मोगान भाव भयणांनो दिसाक म्हजो भाव आसलो पाश्कवाल डिसोजा म्हजो खांबो म्हाज्या बरोबर रात दीस आसतालो नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीक लागून रात दीस भोंवतालो सदांच कोहले काम करपाक जोती नासतना भोंवतालो पूण म्हाजो भाव सिंपल जियेलो संवसारान आनी जोती नासतना मोचे नासतना हांगा कपडे नासतना टी शर्ट देखून नासतना तो आयज ताका काशोन घातलो
हो भाव ह्या नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीन काम करतालो तो आयज संवसारान ना, पण देवान ताच्या वातम्यांक सोद राज दिवचो. आणि त्याच भाशेन देवान जे आमचे कोविडान जी भाव भयणां जी मेल्या ते काय हांव मागता देवा लागीं सगळे गोंयच्या भाव भयणांक जे कोविडान कोण मेल्या ताका सोद राज दिवचो. देवान त्याच्या फॅमिलीक बुजवण दिवची, कारण आमी जाणाय कोविड म्हणजे कितें जाला ते कसले दुयेंस ते. फकत भाव भयणांनो, स्पॅनिश फ्लायज फिवर हो पयलो 100 वर्सां पयलो येयल्लो आनी तेन्नाय गोंयचे जावं तो करोडांनी लोक मेल्लो आनी तेन्नाय गोंयचे भाव मेल्ले म्हणून हेंवूय हांवें आयकलां. पूण म्हाका भाव भयणां तेन्ना आयज गोंयांत देखून एक धाकटेशें तेंच्या नांवाचें कितें काडून घालून एक बांदून दवरलें हें म्हाका खबर आसा. पूण आयज हांव मागता आमच्या ह्या चीफ मिनिस्टरा लागीं जे आमचे कोविड इतली भाव हे सोडून गेल्या त्यांच्या पासत उगडासा कितेंय तर एक नाव त्याचे घालून आमी एक पुतलो कसो उबो करून पावता. हे नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी आयज डिमांड करता आनी मागता, कारण हे इनोसेंट भाव मरून गेल्या. हे इनोसेंट भाव मरून गेल्या त्यांच्या पासत कितेंय करचे उगडासा करचे हे हांव म्हाज्या गव्हर्नमेंटा कडेन एक प्रपोजल घालता. म्हाका भाव भयणांनो, हांव सुबेज उलयना, आमचो लिडर उलयचो आसा आनी आमचो वरिश्ठ चेचल बाबूय उलयचो आसा आनी कोणें व्हडलेशें उलोवपा नाय. हांव तुमच्या लागीं मागता, जशी नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी आयज एक फिल्डान देंवल्या, हे नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीच्या बराबर तुम्ही रावचे. तुम्ही हे नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीक तुमचो तेंको दिवचो. हे नॅशनलिस्ट पार्टीचे जे कितें काम आहा ते करपाक तुम्ही मुखार वयचे. इतलेंच सांगून हांव तुमकां आनी एक पावटी चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा, कारण तुम्ही सगळीं येयलीं, वताच्या बाराक येवन तुम्ही हांगा बसलीं, वताच्या बाराक तुम्ही येवन गाडयेन रावलीं आनी आयज तुम्ही ही 2 उतरां आयकपाक तुम्ही हांगा हाजीर जालीं. इतलेंच सांगून हांव तुमकां सगळ्यांक चड आनी चड देव बरें करूं. Thank you, Mr. President. Now I call upon तुमचो सगळ्यांचो लाडको गोंयचो कोडेगाण लीडर बाब चर्चिल आरामो. A big clap.